Let there be praise in the house of the Lord. आमी कईसर आसावी थंयसर स्वागत हर एकल्याक मोगाचें गल्फ कंट्रीज तावन ऑस्ट्रेलिया तावन आनी आमच्या मंगळूर शहरांत आनी आमच्या भारत देशांत खंयसर तावन तुमी पळोवन आसल्यार हर एकल्याक जेजूच्या नांवान हांगासर आमी स्वागत करता. देवाचो आत्मो आमच्या काळजांत उलयत आसा, क्रिएटिंग एन एटमॉस्फियर फॉर गॉड टू मूव. आनी हांगासर आज तेंच आशेवन आमी हांगासर उबी आसतना देवाचें आराधन करूंक थंयसर तुमी खंयसर आसात की थंयसर तें एक वातावरण देवाच्या आत्म्याक काम करूंक साध्य जावचें तसलें वातावरण आमी आसा करया मोगाचें. आनी तें जावन आसा, एक वातावरण जावन आसा आराधनाचें तें वातावरण. केदां आमी ताका आराधन करता की तो इस्रायल तसो देव, पवित्र देव त्या इस्रायलच्या स्तुतेचेर बसका घेता, सिंहासनाचेर बसता म्हणून देवाचे उतार सांगता. तर आमच्या स्तुतेचेर तो महिमेवंत स्वामी, आमचो मोग करचो आमचो बाप थंयसर बसका घेवन आनी ताका आमी आराधनाचें तें एक वातावरण आमी आसा करया मोगाचें. फ्रेंड्स, ह्या वेळाचेर आमकां आराधनांत चलयत आसतना आमची भितर तावन एक आशा आनी तो एक अत्र जावन दी. सोम्याचें नांव आयच्या दिसा आमच्या मोदेगांत, आमच्या घरांत ताचें नांव उंच उबारलें जाय, ताका महिमा जाय म्हूण सांग. हालेलुया. हालेलुया. सोम्याच्या नांवाक जावं दी स महिमा, स स्तुती ह्या दिसा. मी पळयता देवाच्या उतरांत सोम्या जेजूची एक बेटवणी सामर्याच्या त्या स्त्रिये सांगता. देवाच्या उतरां आमकां सांगता, ही मस्ट नीड्स टू गो थ्रू समारिया. समार्याच्या त्या जाग्याक जेजूची एक गरज असली. कित्याक म्हळ्यार जेजू कळीत असलें ते समारची स्त्री त्या दिसा त्या बांयतावन उदक काडून ती येता म्हणून. त्या कत्याच्या दोनपराच्या त्या वेळार ती स्त्री थंयसर येता उदक काडशाक. मागीर पळयता ती स्त्री ती ताणें नासली, ती बावून गेल्ली, जे जिवितांत तिरस्करणी असली जावन पुरो तिका तो मोग मेळों ना. आमी पळयता तिका एक खऱ्या मोगाची गरज असली, नीज मोगाची गरज असली. आनी जेजून ती गरज पळयली आनी त्या समारी स्त्रियाक भेटोवंक जेजू वचची ती गरज असली. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत when we were least deserving, when we are rejected, आमकां ती योग्यता नासली, आमचें बरेंपण म्हूण कांयच नासलें. पूण जेजू तुका सोदून तो आयलो. जेजू आमकां सोदून आयलो आनी आमकां तो भेटलो. केदो वरचो मोग आमचे सोम्या जेजू. बापाची खुशी ही जावन आसा कोण्यांनी नासतना वचूं म्हणून हर एकल्यांनी सासणाचे जिवीत जोडीचे. आनी जेजू बरो गवळी तो सुकून गेल्ल्या त्या शेडयेक सोदून तो आयलो आनी आमी ती जावन आसा सुकून गेली ती एक शेळी. जेजू आमकां भेटलो. त्या स्त्रियेक बरें पोण म्हणलें कांयच नासलें. आमी पळयता ती सांगता, म्हज्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरांत सोम्याक आराधन केलें. जुदे म्हणटात आराधन करतना जेरुसलेमांत वचचें म्हूण जेजू सांगता. थंय आराधन करूंक त्या दोंगरा वयची गरज ना, जेरुसलेमाक वयची गरज ना. देवाक आराधन करतल्यांनी सतान आनी आत्म्यान आराधन करीत. हें जावन आसा खरें आराधन. आनी ही जावन आसा हो जावन आसा ती घडी, ही जावन आसा ती वेळ बापाक आराधन करची. आमी पळयता जेजून बापाक
ही इंट्रोड्यूस समार्या त्या स्त्रीक बापाची ओळख करून दिली. येदो ती ध्येय म्हणून पाती नसली, देव पयस आसा म्हणून पाती नसली, पूण जेजून तिका बापाची ओळख करून दिली. ताणें सांगलें बापाक आराधना करतल्यांनी सतांनी आत्म्यान आराधना करी जाय. खंडीत जावन जेजू ताव ती उदक पियेता, ती नव्यान जल्माता, तिचो आत्मो जीव जाता आनी ती बापाक पळयला लागली. जर देव आत्मो जाले आज आमचे मदें आमचो बाप, आमचो सोमीत जेजू क्रिस्त पळयत आत्मो आमचे भोंवतणी तो भोंवन आसा. ह्या जाग्यार तो आसा, तुमच्या घरांनी तो आसा. कित्याक गॉड स्पिरिट. हालेलुया. तर आमचो बाप आज भोव लागीं, आमी ताची भुरगीं, वर्ते संबंद आमकां आसा मोगाचे. तर आमी हर एकली आमच्या घरांनी आमी उबे रावले. आमी सर्गियाच्या बापाक आमी पळयलें, कितलो बरो बापूय तो आमकां सोदून आयलो, त्याने आमकां बाचाव केले. जेजू तावन आमकां त्या उदकाचे, त्या जिविताची उदकाची झर ताणें आमकां दिली पिवूंच्या, आनी आमी जिवंत उठल्या. एका काळान आमी मरून आसले आनी आज आमी जिवंत आसा मोगाच्या. बापाक जावन दी स वरां, जेजू जावन दी स वरां, आमच्या पवित्र आत्म्याक सांगितलं तशा आत्म्याक जावन दी स वरां. हालेलुया. बापा तुका अर्धा, बापा तुका महिमा, बापा तुका अर्धा, बापा तुका महिमा. आमच्या देवा बापा सखीच्या रसारा, तुका सदांच जापारदा, तुका होगोर सीता, तुझी स्तुती करता, नावा तुझ्या करता महिमा. आमच्या देवा बापा सखीच्या रसारा, तुका सदांच जापारदा, तुका होगोर सीता, तुझी स्तुती करता, नावा तुझ्या करता महिमा. भगवान महिमा तुका सदा, स्तुती गौरव तुका सदा. भगवान महिमा तुका सदा, स्तुती गौरव तुका सदा. बाबा तुका अर्घा, बाबा तुका महिमा, बाबा तुका अर्घा, बाबा तुका महिमा. सर्वोदरा तुका सदांच जावारदा, तुका होगोर सीता, तुझी स्तुती करता, नावा तुझ्या करता महिमा. जेजू सोम्या आमच्या सर्वोदरा, तुका सदांच जावारदा, तुका होगोर सीता, तुझी स्तुती करता, नावा तुझ्या करता महिमा. भगवान महिमा तुका सदा, स्तुती गौरव तुका सदा. भगवान महिमा तुका सदा, स्तुती गौरव तुका सदा. जेजू तुका अर्घा, जेजू तुका महिमा, जेजू तुका अर्घा, जेजू तुका महिमा. आमच्या सैनारा तुका सदांच जावारदा, तुका होगोर सीता, तुझी स्तुती करता, नावा तुझ्या करता महिमा. पवित्र आमच्या सैनारा तुका सदांच जावारदा, तुका होगोर सीता, तुझी स्तुती करता, नावा तुझ्या करता महिमा. भगवान महिमा तुका सदा, स्तुती गौरव तुका सदा. Spirit, you are here. We thank you. पवित्र आत्म्या अर्घा, पवित्र आत्म्या
Bapak Tuga, Bapak Tuga, menerima Yesus Tuga, Yesus Tuga, menerima pengikutnya, pengikutnya menerima arah dan Bapa, arah dan Tuga. Makanan dorong gori tutsu, punya cerita so astro tutsu. Makanan dorong gori tutsu, gemawai bawan bodoh naso, baik tuyuk tuyukku. Gemawai bawan bodoh naso, baik tuyuk tuyukku. Arada
जिविताच्या हर एक दिसा तुवें केल्ले ते उपकार हांव नियाळून अर्गां करता. आमेन. जेजून केलो तो व्हडलो उपकार एकलो ताणें बापाक आमकां दाखोवन दिलें. आमेन. सगळीत आसलो आमचो बापूय, सर्गांत संवसार आसलो देव. देवच तर आमकां सांगता, तुमी तुमच्या पुताक उंडो विसरल्या पातूर दितात की तुमी मासली सरल्या जुदा दितात की खोटे असले तुमी तुमच्या भुरग्यांक बरो वस्तू दिवंक तुमकां कळीत आसात. आमचो सर्गी आसलो बापूय कितल्याकी वर्त्या मापान त्या लागीं इसरल्यांक बरो वस्तू दितना. आमचो बाप तो बरो बरो. He's a good father. Thank you, Lord. ताजे थांवन बरें उब जाता. देवाची कुशीनी कोणेंनी नास जायचे म्हण मोगाचे. हर एकल्यांनी बाचाव जायचे. हर एकल्यांक सासणाचें जिवीत लाभत जाय. हर एकल्यांनी जो संतोष अनुभव करी जाय. हर एकल्यांनी जो मोग अनुभव करी जाय. बापाची खुशी ही जावन आसा आनी जेजू हेंच प्रगट करून काय तो म्हजो सगळी आसो बाप. हांव ताका मानवालो, आमी ताका मानवाले. आमचो तो मोग करता मोगाचे. हर एक वायट थावन, हर एक विज्ञान वाला थावन तो आमकां राखता. दुस्मानाक आमचे वयर कसोच अधिकार ना कित्याक सर्गेचो बापूय तो आमकां राखता. He is a protector. Thank you, Father. तुझे मोगाची रुंदाय, खुंडाय, लांबाय Amen. ती आमी आटोवंक शकना तरी पळयतात मी तो आमकां प्रकट कर. बापाचे काळीस आमचे पसोत. थँक यू फॉर stories of one think you're lying, but I've heard the tender whispers of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, I've heard 1,000 stories of one thing. Think you're right, but I've heard the tender whispers of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You
You are perfect in all of your ways. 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 Love so undeniable, I can hardly sleep. Peace so unexplainable, I can hardly think as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love. Love, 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 you're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are. Oh, जेजून कशें ते सामर्थ्य स्त्रीक ती आसा तशें ताणें स्विकार केलें. मोगाच्यान आज आमकां आमी आसा तशें ताणें स्विकार केलें. कितलो बरो तो, कितलो बरो आमचो सर्गी आसा तो बाप. Thank you, Father. आमी हर एकल्याकी आमी बऱ्यान आसाची, आमकां बरी वस्तू लाभस, आमकां बरी भलायकी लाभस जाय, ताची खुशी जावन आसा. आज कोणी म्हणी आमचे कोणी म्हणी आसल्यार, कोणी पिडेत आसात, कोणी वळवळून आसात, बापाची खुशी ही जावन आसा. तुम्ही हर एकल्यानी घुवून जायचे. ह्याच कारणा खातीर जेजूक ताणें ओपून दिलें ताचे एकल्याच पुताक, ताणें मोग करचे ताचे एकल्याच पुताक जेजू ताणें ओपून दिलें आमचे पासून. आनी जेजू झाला आमचे पातकाचें बलिदान, आमचे पासून तो गायलो आनी जुतर आमकां सांगता ताचे गायांनी आमी गूण जाल्या. ही जावन आसा बापाची खुशी. थँक यू फादर, यू आर सो गुड. आमी सांगया प्यारे पिता,
तूने हमसे कितना प्यार किया। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। हम गाए होसाना, तू राजा होगा, है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार। Thank you, Father. ओ हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। हम गाए होसाना, तू राजा होगा, है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। हम गाए होसाना, तू राजा होगा, है राजा, तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। तुझा रक्तन माका, तुवे दुष्ट गेले, तुझा गायनी माका स्वस्थता लाभली। गायता राया तुका हालेलुया, जीवन तुलेल्या महिमा तुका। तुझा रक्तन माका, तुवे दुष्ट गेले, तुझा गायनी माका स्वस्थता लाभली। गायता राया तुका हालेलुया, जीवन तुलेल्या महिमा तुका। तुझा रक्तन माका, तुवे दुष्ट गेले, तुझा गायनी माका स्वस्थता लाभली। गायता राया तुका हालेलुया, जीवन तुलेल्या महिमा तुका। Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah.
सिंहासनापासून तुझ्या लोकाच्या स्तुतीच्या सिंहासनावर बसून असतो देव तू, देवाची शेळी तू. आराधन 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 तुका, स्तुती महिमा गौरव तुका. मुसलमानी समर्पण तुका, मुसलमानी आराधन आणि समर्पण तुका. मोगळा बाबा, आज edevorto Dev, the Most High God, the Almighty God, the Maker of the heavens and the earth, the God of impossible, a way maker, आमचं वाट उघडस, अद्भुत कार्य करस. तो देव बापा म्हणून उलो मारच, तुका बापा म्हणून उलो मारच. ते हक आमकां ते फाव केलें. बापा तुका आमी अर्थ दिता. आमी बरी म्हूण न्ही, आमी डिजर्विंग म्हूण न्ही. वय फकत आमची पातळी जेजू क्रिस्ताची आमी दवर. जेजू क्रिस्ताक आमी सोडून आमी केला बापा. येदो वर्त एक भाग आमकां फाव केला. कितले तूं आमचो मोग करताय बापा. ते आमी चिंतून आमी सकना पूण हें सत जावन आसा. सदांच आमी तुजी चिंता करता हें सत जावन आसा. तूं आमकां सांडे ना हें सत जावन आसा. स्वामी आज आमची स्वस्थता 2000 वर्सां पयलेच आमकां वदसून दिला. आनी जेजूच्या घायन आमी गूण जाल्या. जेजू मरणांतावन जिवंत उठलेली सकत आज आमचे ती तुवें दवरलाय. त्या पासून हांव अर्घां दिता. वरती सकत आमचे ती तुवें दवरलाय स्वामी. आनी ह्या वेळी पात येता आमच्या सभेत त्या कोणी हांगासर हें अर्धां भागीदार जाल्यात. हें आयकून आसा हें सत जावन आसा. तुज्या घायनी ती गूण जाल्या. तुजी स्वस्थता आमकां लाभल्या. आनी तुका आमी अर्घ घालता बाबा. आमचे त्या बऱ्यो वस्तू कितेंच पयसून दवरनाय. यू विल नेवर withhold any good things from us. You're such a good God, such a good Father. So loving, so caring. Thank you for your peace that passeth all understanding. ती आमच्या काळजांच्या हर एकाच्या काळजांत let it rule. We bless your holy name. We bless you, Father. We thank you. आमच्या आराधना तुका आज मानवा. तुका आमी अर्घ घालता. तुका जावं सगळं गौरव, तुका जावं सगळं मान, सगळं महिमा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. प्यारे पिता, तूने हमसे कितना प्यार किया. हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया. है आम्ही गायले मोगाच्या तुझ्या आणि म्हज्या खातीर महिम्याच्या देवाक आम्ही बापूय म्हणून बापा म्हणून उलो करून साथ दे जावचे खातीर ताणें एक योजन केलें ताका ताचे सरशी आमकां घेवचे खातीर ताच्या काळजांत आमकां जागो जावचे खातीर ताका भोव लागशिल्ल्यान आमी वळखुचे खातीर तो सॅक्रिफायस
बापान आपल्या एकल्याच पुताक धाडून दिलो तुझे खातीर आनी म्हजे खातीर. पयल्याच कळीत आसून तो आयले जाल्यार ताका तिरस्कार मेळटलो, केबडायो मेळटल्यो, रचलेल्या रचनाराकच ताचेर ते हात उखलतले, ताका मारतले. हे सर्व जाण आसून तो आयलो आणि त्या कुर्साचेर उमकोळ आसतना आज आमी ताच्या जेवणांत वांटेले घेवच्या ह्या वेळाचेर आमी उडासा खाडया मोगाचें कुर्साचेर तो उमकोळून आसतना सक्कड ती आकडेची वेळ घडी लागीं येत आसतना तो व्हड ताळ्यान एक सांगता, इट इज फिनिश्ड. चल संपतलें म्हणून तो सांगता. It was not the cry of defeat. Finally, I am going to die after the suffering म्हणून न्ही. It was the cry, triumphant cry of victory, that it is finished म्हणून सांगून तें जालें, मुक्तलें. सर्वस्व दिवंक आयिल्लें, सोडवून दिवंक आयिल्लें तें काम बापा तुवें म्हाका धाडिल्लें तें हांवें मोग दिलें आनी आपले ती वाट ती उक्ती जाता. देवाळ आसो तो पडदो तो दोन फाळी जावंक आसा आनी हांवें तें काम करन मोग दिलें. लोकांक तुजे सरशी पाटी हाडचेत आसले म्हूण सांगून तें संपदलें म्हूण तो सांगता. आनी ह्या वेळाचेर हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतले 1-2 उतरां हांव वाचूंक आशेता. कित्याक जेजून चड कर्ण मोग जाला. बापा सरशी वचोंक आनी खंयच्योय बेटवण्यो आमी करूंक नात. आमकांच आमी बेटवणी करची ती मात्र सोडल्यार. आमची कूड, आमचो आत्मो, आमचो मोग, आमचें आराधन आमकां ताणें गेल्ल्या बेसांवांतलो वांटो ताका तें दिवचें, स्तुती दिवचें, आराधन दिवचें. तें सोडल्यार सॅक्रिफायस बेटोवंक ना आनी मुखार पातकान पुसून काडचो. कित्याक इट इज फिनिश्ड. आपल्या श्रेष्ठ याजकां बरी पयलें आपल्या पदकां खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पदकां खातीर सदांच बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाक ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच फावटी केलें. परतून परतून करूंक ना म्हणटा तर आमी आतां करचें कितें? आमी उडासा काडचें. आमचे खातीर ताणें सॅक्रिफायस भेटयलो. ताची कूड बेसन जाली, ताचे रगात तें वाडयलें ताणें. तें आमी उडास करचें. हें आत्तां वाचलें हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 7व्या अध्यायांत 27व्या वचनांत आनी 10व्या अध्यायांत परतून तशेंच तें उतार आमकां वाचूंक मेळटा 12व्या वचनांत. पूण क्रिस्तान सर्व काळाच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी बसला. एकच नांव मनशा मदें सर्गाच्या सकला तें जावन आसा जेजूचें नांव. न्हय कोणी बऱ्या मनशा मुखांतर, न्हय संता भक्ता मुखांतर आमी ताचे सरशी वचूंक जाता. जेजूच्या मुखांतर आमचे खातीर बेसान जाल्ल्या त्या कुडी मुखांतर त्या रक्तान लागीं हाडिल्ल्या मुखांतर. मेल्या उपरांत मनशाक कसलेची बाचाविना. दुसऱ्यान ताचे खातीर मागून ताका सलवार करूंक जायना. पुलगत्र म्हणलं संगत ना मोगाचें. आज हांव देवाच्या आत्म्यान प्रेरीत जावन सांगते आसा आमकां आयकोनच्या कोण पुणे आसात तांकां देवाचो आत्मो आज उलयते आसा. आज तुजो वेळ जावन आसा. ह्या सुरस्परा देवान केल्लें ते योजनांत तांतू तुवें वांटेली जावन सोम्याक वळखून आमी आराधन करता आसतना कशें म्हळें गे त्या बापाक बरो बापूय ताका वळखूंक ते आपोवणें तुका तो दिते आसा. तर आज ताका आमी वळख केल्ल्या, आमची पदकां बगसल्ल्या, आमकां ताणें गूण केल्ल्या, तांचे हर एकल्याची जाप आज काळजांत तावन येवं दी. तुका अर्गां बापा, तुका अर्गां जेजू, तुका अर्गां पवित्र आत्म्या, तुका अर्गां. हें सर्व म्हाका अनुभव करूंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर म्हूण सांगून सांगली ती एक रेस्पॉन्स आमच्या काळजांत. आनी कोण ताका असल्या एका
त्या लागशिल्या संबंधांत कोण ताका वळखून नांत गी ती आज तांची जिणी समर्पण दिवया ताका. आमकां तो दूख आमकां तो साध्य करून दी. देवाचे उतार सांगता तो पराधीन जालो ते राती ताणें आपल्या हातांत उंडो घेतलो, तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें घे आनी खया तुमचे पासत समर्पण दिवची ही म्हजी कूड, म्हज्या उडासाक तुमी करा. आनी उपरांत ताणें ती काल्स हातांत घेतली आनी बापाक अर्गां दिवन ती ताच्या शिसांक वांटून दिली आनी म्हळें घे आनी पियेया. म्हज्या रक्तान तीर केल्ली नव्या सल्ल्याची ही काल्स हे म्हज्या उडासाक करा म्हणून आमी मागणी करया. मंगळा सोम्या आमचे खातीर बेसन जाल्ल्या तुज्या कुडी खातीर तुका आमी अर्घ दिता. मंगळा बापा आमचो इतलो मोग कर तुज्या एकल्याच पोताक तुवें उपसून दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. म्हजे पासत तूं मेलोय सोम्या कुर्साचेर, म्हाका तुवें पळयलोय. ते सर कश्ट कळवळे वळवळे बघता आसतना तिरस्कार बघताना सगळ्या त्या वेळाचेर म्हाका तुवें पळयलोय. सगळ्याच्या की चड कर म्हाका तुवें पळयलोय, आमकां तुवें पळयलोय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमची पातकां बक्षिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. हें जिवीत तुका समर्पण दिता. आमच्या मदें तूं आसाय सोम्या. ह्या वेळाचेर तुका आमचें जिवीत आमी समर्पण दिता. तुजे खातीर जियोंक हे सेवता आसतना सेवतल्या हर एकाच्या जिविताचेर एक नवें बोळ तुजे खातीर जियोंक एक नवी उर्बा, नवी सकत, नवें समर्पण हर एकल्याक तूं दी. आमच्या जिवितांत तुका महिमा सांग जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. आमच्या घरांनी या वेळाचेर तूं भाग्य मेळोवपाचें.
मोगाचे न्हू आमी आमच्या खाणीक खातीर मागया कितें आमी ताका दिवंक आमी आशेतां तें आमी उबारून दवरया ताचे मुखार एक आराधन असो भाग जावन आसा आमी तें दिवचें ताका मोगळा बापा तुवें आमकां वर्त्या आशिर्वादांनी भरलाय तुज्या आशिर्वादा बगार आमच्या जिवितांत कितेंच एक घेवंक आमी सत्य नातल्यो पूण तुवें आमकां आशिर्वाद दिवन खंयसर तावन खंयसर व्हरून पावयलां सोम्या तें आमी उडास काडटा बाराक आमकां किरकोळ जाग्यार तावन तुवें व्हड स्थानाक व्हरून पावयलां आमच्या जिवितांत आशिर्वाद घाल आनी त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आसतना जें कितें तुवें आमकां बेसांव घालून दिलां न्ही तांतलो एक वांटो मोगान आनी उपकारी मनान तुजे मुखार आमी हाडून येता बापा तें तुका स्विकृत जावं दी आनी तुजे मुखार उबारलेले हात तुजे मुखार उबारलेलीं काळजां खरी एकल्याक तूं पळय ह्या वेळाचेर आनी कोणी कश्टाचेर आसात जाल्यार बापा जेजूच्या आशिर्वादाच्या त्या महिमेच्या भंडारांत थांवन तांचे सोर गरजो आज वदक नितलो तूं जावन आसाय म्हणलें तांकां खचीत जावं दी आनी तांच्या गरजांक तूं पावसूं येता तांचेर आशिर्वाद येवं दी खरी एकल्याचेर आशिर्वाद येवं दी ह्या वेळाचेर बापा तुजे मुखार समर्पण करतल्या हरी एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद मागता जेजूच्या नांवान बिझनसांचेर तुजे आशिर्वाद हांव मागता सोम्या कामांचेर तुजे आशिर्वाद मागता सोम्या भुमीच्या त्या फळ वस्तूंचेर ताचेर तुजे आशिर्वाद मागता बापा कसो कसो शिराप थंयसर उरनासतना बगार तुज्या लोकांक समृद्धी थंयसर येवं दी हर एकल्याच्या घरांत हर एकल्याच्या जाग्यार हर एकल्याच्या त्या बिझनसांत हर एकल्याच्या त्या कामाचेर तुका महिमा जावचें पळय आनी हर एकल्याक कळोवन दी सोम्या तुजे आशिर्वाद पडुल्लो हो व्यक्ती जावन आसा म्हणलें आनी तुका महिमा जावं दी हर एकल्याच्या जिवितांत हें मागता जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. देवाचें उतर ध्यान करूंक वेच्या वेळार मागणी करया पळयतूच आमचे लागीं उलोवन दी देवाचें उतर बळान आमकां तो फावो करून म्हणून मागया बापा आमी तुका अर्घ दिता होगाळसिता मागीर म्हाका तुमच्या पांया तळा आमी आसा सुमया तुजें उतर ह्या वेळार ध्यान करूंक येता आसतना आमचे लागीं उलय म्हणून मागता हो बरो दीस हप्तोचो पयलो दीस तुवें फावो केलाय तुजें आराधन करूंक तुवें आमकां चलयलें तुका अर्घ सुमया तुज्या आत्म्यान तुजें उतर आमकां तूं फावो कर सुमया उतर आमकां घटाय दिवन दी आत्मेकरान वाडोवंक आनी फळदायक जिवितान सोलोवन दी म्हणून मागता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन. त्याच्या उतरांत आज आमी पळोवचो संदेश जिवितांत आमी करच्यो विंसवण्यो द चॉयसीस दॅट वी मेक इन लायफ वायल फॉलोवींग जेजूक फॉलो करून जियेत आसतना विंसवणे कशें आमी करूंक जाय म्हणून देवाच्या उतरांत जावन आमी पळया. हाचे पयलें आमी गेल्या त्या फावटी पळयले संगत नेहम्याच्या बुकांत जावन वस्तू संगत्यो आमी शिकल्या आनी त्या नेहम्याच्या बुकांत कशें देवान नेहम्याक एक एनकावंटर दिलें आनी ताच्या मुखांतर कशें इस्रायल लोकांक एनकावंटर जालें देव तांकां भेटलो नेहम्याक भेटलो ताच्या आत्म्यांत आनी ताका तें बर्डन काडून तो जेरुसलेमाचें पागर बांदूंक आयलो आनी थंयसर तें पागर बांदलें आनी ताच्या मागीर कशें तांचें जिवीत बांदून हाडलें म्हणून आमी पळयलां वस्तू संदेशांत पूण ह्यो संगत्यो आमी विसरूंक नजो देखून एक जस्ट संक्षिप्तरान पळोवचें जाल्यार आमी एटलिस्ट 10 संगत्यो उडासान दवरूंक गरजेच्यो जावन आसा. ह्यो 10 संगत्यो आमी जस्ट पळयल्यार आमकां खंडीत जावन आमच्या जिवितांत उडास काडूंक आनी आमच्या जिवितांत तें लिसांवां एप्लाय करूंक साद जातलें. सो द फर्स्ट थिंग दॅट वी सॉ आमी पळयलें पयलीं संगत जावन आसा नेहमिया विशयी. नंबर 1 इज नेहमिया द मॅन ऑफ गॉड. नेहमिया देवाचो मनीस जावन ताचें कॅरेक्टर ताचें कमिटमेंट
ताचें कन्सर्न, ताचें कॉन्फिडन्स, ताचें करेज, धैर्य हें सत्य सांगता आमी पळयता की देवान नेहम्याक यूज करूंक शकलें जाल्यार देवान कोणायक यूज करूंक जाता. कित्याक म्हळ्यार देव मनशाक कोणायक यूज करता. कोण तो देवाक समर्थ जालो जावन आसा की ताका म्हणून आमी पळयता ताचें मागण्याचें जिवीत आनी ताचें एक कन्सर्न त्या जेरुसलेमाच्या पागारा पासत त्या लोकां पासत आनी ती पळयता. आनी देवान यूज करचे मनीस म्हणून पळयत आसतना सादारण मनशाक तो यूज करता म्हणून हांगा आमी शिकता. तो एक कामार आसलो ग्रायक. आनी एलिया केदळा देवान यूज केलें. एलिया प्रवादीक देवाचें उतर सांगता याकोबाच्या बुकांत 5 अध्यायान 17 वर्सांत एलिया आमचे बरेंच एकलो मनीस जावन आसलो म्हणून. सो देवाच्या उतरांत आमी सगळ्यांक पळयता देव ताच्या देवत मनशाक यूज करता आसतना देवाचो मनीस म्हणटा आसतना ते सादारण मनीस जावन आसा तांकां देवान यूज केल्ली रीत जावन आसा. दुसरी संगत आमी थंयसर पळयल्लें ताणें एक टीम बांदलें कॉपरेशन ऑफ ऑल द पीपल ऑफ जुडाक तो आयलो थंयसर जेरुसलेमाक तो आयलो थंयसर ताणें सगळ्यांक ताणें कम्युनिकेट केलें की तें देवान एक बर्डन ताका दिलां न्ही म्हणून. ताच्या मागीर ताणें एक तें टीम बिल्ड केलें म्हणून पळयता एकवट. So second thing about Nehemiah is the cooperation and getting all the people together to work for God. देवाच्या कामांत देवाच्या सेवेंत देवान आपण दिल्या त्या एका सेवेंत सगळ्यांक ताणें सांगाता घेवन गेलें म्हणून पळयता. आनी पागार बांदता आसतना सगळ्यांक हात मेळयले. आमी बांदया म्हणून सांगलें तांकां बांदूंक मौन आसलें म्हणून पळयता. आनी तिसऱ्या अध्यायान तें आसा आमी वाचलां आमी शिकल्या कशें सगळ्यांनी हात दिलो म्हणून ती पळयलां. जाल्यार एक दोग जाण थोडे फावटी मिस करतात तें वय थंयसर बरोवन आसा. एका ह्या दोगा मनशांनी थंयसर हात दिवना म्हणून बरयलां पूण 99% ऑर ऑलमोस्ट 100% सगळी तांणी हात घालून तें काम केलें म्हणून पळयलें. आनी तिसरी संगत जावन आसा ताचें एक कॉन्फिडन्स आनी विरोधा मदें वेन देर वॉज एडवर्सिटी ताणें कशें फोकस साडिनासतना काम बंद दवरलें म्हणून वर्किंग विदाउट लूजिंग द फोकस इन द मिस्ट ऑफ ऑपोजिशन डायवर्शन. तो डायवर्स जायनासतना तो मुखार गेलो. He went without getting diverted from the God called mission. ताणें दिल्ल्या त्या सेवेंत तो सुलवलो ना तो फाटीं पडलो ना तो मुखार गेलो पळयता. सो थर्ड लेसन वॉज नॉट टू मिस द फोकस नॉट गेट डायवर्टेड फ्रॉम गॉड गिवन टास्क. देवान दिल्या त्या कामांत आमी डायवर्ट जावन म्हणून शिकल्या. आनी चवथी संगत जावन आसा ताणें पागार बांदल्या उपरांत लोकांचें जिवीत बांदून हाडलें म्हणून ती पळयलें. हाव ही बिल्ड द लायफ्स ऑफ द पीपल. लोकांचें जिवीत ताणें बांदून हाडलें. लोकांक एक उत्तेजन जालें तांकां मोटिवेट केलें ताणें. ताच्या मागीर तांचें जिवीत स्पिरिच्युअली ताणें बांदून हाडलें म्हणून पळयता. आनी विशेश तरेन ते 12 गेटी आमी पळयता आसतना थंयसर संदेश आसा आमकां विश्वासांक की तें एक गेट एक संदेश कितें दिता. इट टीचस अबाउट आवर स्पिरिच्युअल लायफ्स 12 लेसन्स फ्रॉम दोज गेट्स वी लर्न तातूंत आमी शिकल्या. आनी पंचवी संगत जावन आसा कशें तें रिवायवल प्रारंभ जालें म्हणून. द रिवायवल स्टार्टेड फ्रॉम द पीपल. इट वॉज इनिशिएटेड बाय द पीपल. कशें नेहम्यान त्या जणांक मोटिवेट केलें आसतना जण ते लोक मोटिवेट जावन ताणेंच इनिशिएटीव घेवन देवाचें उतर जाय म्हणून देवा लागीं ते आयले. सो दे हॉनर द वर्ड ऑफ गॉड. नंबर 5 इज द हॉनरिंग द वर्ड ऑफ गॉड. आनी तांचें जिवीत तें परिवर्तन जालें. दे वर कन्विक्टेड देर लायफ्स वर ट्रान्सफॉर्म. आनी चवथी संगत जावन आसा 6th संगत जावन आसा 24 संगत जावन आसा द इम्पॅक्ट ऑफ रिवायवल. तेंचें तें इम्पॅक्ट जाल्ल्यान तें रिवायवल ते ताणें कल्तिमान गेली आनी ताणें पातकां वळखलें. दे हंबल्ड देमसेल्व्स कन्फेस्ड देयर सिन्स ऑफ देयर फादर्स. तांच्या बापांची पुर्वजांची पातकां तांणी उसाण सांगली. अशें तांणी देवा लागीं तांचें सूख वळखलें आनी देवान तांकां उकसून तांकां मुखार वचूंक वार्ता केली म्हणून ती पळयलें. आनी सातवी संगत जावन आसा 7thly दे मेड ए कमिटमेंट. तांणी नव्या रितीन तांचें कमिटमेंट केलें सरेंडर केलें आनी सल्लो परत नव्यान केलो. दे रिन्यूड द कॉवेनंट मेड द लिस्ट ऑफ कमिटमेंट दे आर गोइंग टू डू. आनी तशें तांणी रिन्यूवल केलें म्हणून ती पळयलें. इट इज ऑल बिकॉज ऑफ द रिवायवल इम्पॅक्ट. द रिवायवलाचें इम्पॅक्ट जावन आसा. आनी 8वी संगत आमी ती पळयलें कितें म्हळ्यार प्रॅक्टिकली ताणें तें कार्यरुपान केलें. दे डिसायडेड विलिंगली टू लिव इन जेरुसलेम अँड दे स्टार्ट द मिनिस्ट्री. ताणें ती सेवा ती प्रारंभ केली आनी ताणें देवाच्या सेवेंत देवाच्या घराच्या कामांत नेग्लेक्ट करिना म्हणून डिसायड करून तें काम करून ते मुखार गेले. द गेट किपर्स थंय आशिल्ले, सिंगर्स आशिल्ले, प्रिस्ट आसले, लिवायट्स आसले. हर एकल्यानी तांची सेवा केली. याजकांनी सेवा केली, लेवितांनी सेवा केली आनी त्या गायन मंडळींनी देवाची सेवा केली. त्या आराधनान ते मुखार गेले आनी गेट किपर्स तशें सर लोक थंयसर देवाचें सेवा करून मुखार गेले म्हणून पळयलें. आनी 9वी संगत जावन आसा तांचें तें एक डेडिकेशन ऑफ द वॉल जॉयफूल डेडिकेशन म्हणून आमी शिकल्या. थंयसर ताचो बरो संतोश तांच्या थंय आशिल्लो. आनी द जॉय ऑफ द लॉर्ड
वॉज देअर स्ट्रेंथ. सोम्याचो संतोश सुद्दां तांची सकत जावन आसली. आमी शिकले आमी कशें सोम्याच्या संतोशान आसूंक जाय, सोम्याच्या मोगान आसूंक जाय, सोम्याच्या त्या एका समाधानांत आसूंक जाय म्हणून जेजून आमकां त्या एका 14, 15, 16 चॅप्टरान जोवांच्या वांजेलान आमकां शिकयलां. त्या प्रमाणे आमी ते पाठ शिकल्या. आनी फायनली 10th जावन 10th संगत आमी उडास दवरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार तें एक वॉरफेअर जावन आसा म्हणून. त्या वेळा ते देवा थंय बळवंत आसले नेहमी आसतना ते स्ट्रॉंग जावन गेले. पूण नेहमिया फाटीं आयिल्लो सो थंयसर परत ते पथकान पडले आनी पळयलें. पूण नेहमियान परतून येवन तें एक झूज केल्ल्या प्रमाणे तें परतून ताणें रेस्टोरेशन केलें म्हणून थंय पळयलें. सो वी सॉ हाव इट वॉज अ बॅटल टू मेंटेन द रिवायवल. इट इज अ स्पिरिच्युअल वॉरफेअर. सो आमच्या जिवितान आमी शिकता सदांच आमी एका वॉरफेअर रितीन आसां आनी केदाळे आमचें तें देवान केल्लें काम आमी सांबाळून व्हरचें जाल्यार आमी एका झुजाच्या रितीन मुखार वचूंक जाय म्हणून. So we learned so many things from the book of Nehemiah. So आमी खंयचें विसरचें नाका. ह्यो 5-10 संगती कितें हांवें ब्रीफ जावन सांगल्यात की त्या संदेशाक आमी पळोवंक जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरां मुखांत मागण्या मोरिपात आनी आत्म्यान चलोवच्या वरवीं आमी आमच्या जिवितांत एक रिवायवल पळोवंक शकता आनी तें रिवायवल वाडोवन उरोवंक आनी देवा तें आमकां आशिल्लें तें कमिटमेंट सदांच उरोवंक या सांबाळून उरोवंक त्या एक वॉरफेअरा बरें ह्या एका झुजांत आसा म्हणून समजून आमी एक बाबार्थाचें झूज सदांच झुजोवंक आसता म्हणून आमी समजता. सो आयच्या दिसा आमी पळयत आसतना एक विंचवण म्हणटा आसतना द चॉयसीस इवन नेहमीच्या बुकांनी तेंच आमी पळयलें दे मेड अ चॉयस. दे डिसायडेड. नेहम्यान चॉयस केलें ही ताणें विंचवण करून तो थंय गेल्लो आनी नेहम्याच्या सकट लोकांनी थंयसर जुदे लोकांनी तांणी विंचवण केली. दे डिसायडेड. दे चोज to follow Nehemiah, to build the walls and to follow the revival way that God led them. देवान कशें थंयसर एक रिवायवल हाडलें की त्या प्रमाणे तांणी विंचवण करना, तांणी डिसायड करना, तांणी मुखार सरलें म्हणून आमी पळयता. सो आज आमी देवाच्या उतरांत पळयत आसतना विंचवणा विशयी शिकता आसतना हर एक संगती एक डिसिशनाक वळख जाले जावन आसात. आमचे हर एकल्याचें जिवीत सामान्य रितीन पळोवचें जाल्यार आत्मीक तरान या लौकीक तरान पळयता जाल्यार सेक्युलर लायफांत वी मेक डिसिशन्स एवरी डे. हर एका दिसा आमी निर्धार घेवंक आसा. हर एका दिसा आमी एक विंचवण करूंक आसा. वी हॅव टू मेक चॉयसीस. जिवीतच आमचें एक डिसिशन मेकींग जावन आसता. इवन ऑर्डिनरी चिंतचें जाल्यार कितें करूंक जाय आज आमच्या कामाक वता आसतना बिजनेस करतना जावं दी, घरांच्या विशयान जावं दी, घर पळोवच्या विशयान जावं दी, हर एका विशयान ती आमी केदाळे डिसिशनां करता. भुरग्यांच्या शिकपा विशयान जावं दी आमी डिसिशन काडून दिता, चॉयस करता, वेर टू गो, वॉट टू डू, हाव टू डू, वॉट टू बाय. इन एवरी एरिया ऑफ आवर लायफ आमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी दिसान दीस सदांय चॉयस आमकां आसा आनी आमी डिसिशन घेवंक आसता. त्याच प्रमाणे आज आमी पळोवचें जाल्यार देवाच्या उतरांत देव आमकां एक अवकाश दिता देवाच्या लोकांक तुमी कितें विंचवण करतात तें समजून घेया म्हणून. आतां पळोवचें जाल्यार परमेश्वरांत डिटरनॉमी बुकांत इन द बुक ऑफ डिटरनॉमी देव तें एक धर्मशास्त्र दिल्या मागीर मोइशे मुखांत. ताच्या उपरांत मोइशेन परत तें धर्मशास्त्र त्या एका डिटरनॉमी बुकांत त्या सेकंड जनरेशनाक परतून तांकां तें सांगलें आसतना तो कडेक देवा मुखांत्र देवान दिलें तें उतर थंय आसा. चॅप्टर 30 वर्स 19 आमी पळयता कितें म्हळ्यार हांव तुमच्या मुखार आज एक विंचवण दवरता म्हणून तो सांगता. आय कीप बिफोर यू ए चॉयस. डिटरनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 19 आमी वाचया. डिटरनॉमी 30 वर्स 19 वर्स 19 सांगता आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी सिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत तूं विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात. सो देव हांगासर इतल्या लोकां कडेन उलयता आसतना सांगता तुज्या मुखार हांव एक विंचवण दवरतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी सिराप. पूण तूं कितें विंचून काड तूं जिवीत आनी तुका आशिर्वाद मेळटले म्हणून. सो देव केदाळय देवाच्या लोकांक अपेक्षिता तांणी रायट चॉयस करचें म्हणून. देवाच्या बुकांत पयल्या बुकांत कडेच्या बुका पर्यंत आमी पळोवचें जाल्यार बूक ऑफ जेनेसीस टू रेवलेशन हर एका बुकांत हर एका देवाच्या सेवकान रायट चॉयस करूंक आसलें आनी कोणें रॉंग चॉयस केलें की ताचे परिणाम पाड जाले म्हणून पळयता. इवन स्टार्टींग फ्रॉम दी आडम एंड ईव आतां आदम आनी इवन रॉंग चॉयस केल्ले वरवीं कितें घडलें म्हणून जाणा. ताचे उपरांत हर एक संगती हर एका बुकांत आमी वाचता आसतना देवाच्या मनशान देवाच्या लोकान
खंयचे रॉंग डिसिशन काडून गेले रॉंग चॉयस केले ताचे वरवीं तांकां कसले अब्रामाच्या जिवितांत तेंच पळयता, इसाकाच्या जिवितांत पळयता, याकोबाच्या जिवितांत पळयता आनी मुखार हर एका देवाच्या मनशाच्या जिवितांत आमी पळयता की तें रायट चॉयस करचें आसलें तें करनासल्या वेळार तांकां ताचो एक प्रभाव ताचो एक फलितांचो अनुभव करचे पडटा. तशेंच आमी मुखार पळोवन जाल्यार जोशुआच्या जिवितांत आमी पळोवन जाल्यार जोशुआ सांगता चॅप्टर 24 जोशुआ 24 वर्स 15 आमकां सगळ्यांक वाचन चड गुप्त समज आमी चिंता. जोशुआ 24:15 तो म्हणटा तुमच्या मुखार हांव एक विंसवण दवरतां. आय बी कीप बिफोर यू वन चॉयस अगेन. तुम्ही कितें करूंक अपेक्षित आहात म्हणून वर्स 15 वाचन जाल्यार जोशुआ 24:15 देवाक सेवा करच्या विशयांत. जोशुआ जोशुआ 24:15 आतां सुरेस्पराक भियोन चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आनी एजुप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आनी सुरेस्पराची सेवा करा. पूण तुमी सुरेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी खुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची. म्हज्या आनी म्हज्या घराणा विशयान सांगचें जाल्यार आमी सुरेस्पराची सेवा करतले. जोशुआ ताच्या जिविताच्या कडेच्या दिसांनी जो मरोंक असो वेळ जावन आसा तांकां इस्रायल लोकांक सगळ्यांक सांगता आपण तांच्या मुखार देवाची सेवा देवाचें काम मुखार दवरता तो आनी सांगता तुमी कितें करूंक अपेक्षित आहात. तुमचे मलगडे इजिप्तांत आसतना अन्य देवाची पुजा करूंक आसले आनी त्या न्हंयचे पलतडी आसतना ताणें तेंच्या देवांची पुजा केली आसा. आनी हांगासर अमोरितांचो गांव आज तांचो बसयलो गांव जावन तांकां मेळ्ळो आनी हांगासरी परने त्या गांवचे देव आसले म्हळ्यार गॉड्स ऑफ द लँड. तुमी तांची सेवा करतात की या सुरेस्पराची सेवा करतात तुमी डिसायड करा म्हणून. पूण तो ताचें डिसिजन सांगता पूण हांव आनी म्हजें घराणें आमी सुरेस्पराची सेवा करतले. सो ही मेक्स हिज चॉयस. ताचे उपरांत ते लोक जाप दितात वय आमी खंडीत जावन देवाक फॉलो करता देवाची सेवा करता म्हणून ते सकयल जाप तर मुखार तुमी वाचून पळयात चॅप्टर 24 एवरीबडी कमीट नो वी वील फॉलो द लॉर्ड गॉड इज ट्रू. देव सत देवानंत आमकां इतलें आजापां केलां म्हणून ते पुरो बसयतात. पूण आमकां कळीत आसा मुखार इल्ल्या वर्सां उपरांत कितें जालें म्हणून जड्जस बुकान पळयत आसतना मुखार वयता आसतना ते सुलवले कितें डिसिजन काडून गेलें की त्या डिसिजन प्रमाणे तांकां करूंक जालें ना. सो मस्त बरी अशें आमी सांगचें पळयता त्या लोकांच्या जिवितांत. मुखार वचून जाल्यार एलियाच्या काळार आमी पळयता माउंट कार्मेल त्या एका गुडाच्या त्या एका पर्वताचेर तो ते एक बाळ देवता त्या एका बाळाक सेवा करचे मस्त इस्रायल लोक आसले. त्या म्हणटा देव कोण न्हीस सुरेस्परगी या बाळ घेवन तो विंसून पळया म्हणून आनी ते वगत आसतना ती पळयता आनी थंयसर मागीर तो वेदी बांदून देवाचो तो एक फावस या उजो येवन थंयसर ते एक लासून तो देव न्हीस देव म्हणून थंयसर तांकां जाप मेळटा आनी ते मागीर फॉलो करतात. अशें 15 दिसमान पळयता आनी 9 दिसमान तेंच पळयता. जेजून सेवा करून प्रारंभ केले आसतना जेजू देवाचे सुवार्थ हाडून आयलो लोकांक दिवंक आनी लोक विंचवणी करूंक आसले आनी मस्त जाणांनी विंचवणी केली रॉंग विंचवणी आनी थोडे जाण ताका फॉलो करूंक आसले. ताचे 12 जाण शिसाचे सांगत आसले. त्या वेळार आमी पळयता जिवांच्या मंजिलान 6 चॅप्टराक आमी येता आसतना थंयसर जेजू सांगता मस्त जाण ताचे शिकोण आसून ते सीस सोडून गेले म्हणून बरयलां. आनी त्या वेळार जेजू सांगता तुमी सोडून वेतात की म्हणून त्या वेळार पेद्रू सांगता ना ना आमी खंय वचूं तुजे कडेन आसात जिविताचीं उतरां. तूं मेसाय जावन आसाय तूं देवाचो पूत जावन आसाय तुका आमी फॉलो करता म्हणून अशें आमी देवाच्या उतरांत हर एक कडेन पळयता चॉयस कोणाक ते विंचतात कोणाक ते सोडतात म्हणून. आनी दोंगरा वयल्या त्या एका माथ्याच्या त्या उपदेशांत द सर्मन ऑन द माउंट माथ्याच्या वांजेलाक आमी येवचें जाल्यार चॅप्टर 7 थंयसर सुमार संगत्यो जेजू तांकां शिकयता. बेजिकली ते जुदेव लोक जावन आसले तांकां सुवार्थ देव हाडून येता जेजू सुवार्थाचो संदेश हाडून येता आसतना सुमार संगत्यो तो तांकां शिकयता. आनी जेजून मेनली तांकां शिकयल्लें कशें हे परिसेव आनी सर इस्रायल लोक एका रिलिजियोसिटीक ह्या एका धर्म रितीन बडोवन आसात ते तांचे एक समर्थीक ते लाभल्यात आनी ते नियमशास्त्र पाळटा म्हणून सांगतात पूण तांचे जिवीत त्या प्रमाणे नासलें. सो देखून जेजून ते एक उपदेश दिता आसतना दोंगा वयलो प्रसंग दिता आसतना त्या एका शिकवणेन ताणें सकयल सांगलें कशें देवाचें उतर कितें सांगता तो नियमशास्त्र कितें सांगता आनी तुमी कितें करतात आनी नियमशास्त्र देवाचें तें एक स्टँडर्ड कितें ताणें उखोवन दाखयलें. चॅप्टर 5 चॅप्टर 6 चॅप्टर 7 ह्या 3 चॅप्टरांनी आमी पळयता जेजून खंयचे प्रमाणे स्वार्थाची गरज ह्या लोकांक म्हणून तें दाखोवन दिलें
आनी थंयसर तो शिकयता आसतना कितें उपदेश सांगता की तुमी कितें करतात म्हणून ते उपदेशाचें एक स्टँडर्ड ताणें वयर हाडून दवरलें. कितें म्हणल्यार त्या पारिजेवांनी, त्या धर्माच्या लोकांनी, त्या समर्थीच्या लोकांनी, फुडाऱ्यांनी तें सकयल हाडलें. पुरो होंदाणीक म्हणल्या प्रमाणे ते एक कॉम्प्रोमायज करना. तांणी भायल्या रितीन मात्र ते पाळटले, पूण देव तांच्या काळजांत नातुरलो, ह्या बाबाक तांच्या थंय नातुरलो म्हणून आमी थंय पळयता. आनी कडेक ताचो संदेश मुग्धर्ल्यांत चॅप्टर 7च्या अखेरच्या भागाक आमी येता आसतना चॅप्टर 7 23 वर्सांतल्यान आमी पळयता, 12th वर्सांतल्यान पळयता. 12th वर्सान तो एंड करता आनी ताच्या मागीर 13th वर्सांतल्यान तो सांगता कितें तुमी डिसायड करचें म्हणून. मत्तेवाच्या एवांजेलियन चॅप्टर 7 13 आमी थंयसर पळयता. 13 to 27 म्हणसर आसले सकट सांगता तें एक विंसवण्याची गजाल थंय आसा. असीर दरवटो म्हणून सांगता आनी रूख म्हणून सांगता, बरो रूख आनी पाड रूख. आनी कोण सुमया सुमया म्हणून म्हणटात आनी ताची खुशी करिनात. आनी ताच्या उपरांत तो सांगता कोण घर कशें बांदतात म्हणून, दोग घर बांदपी. तशें चॅप्टर 7 एंडाक येतना असीर दरवटो आनी रुंद दरवटो, असीर वाट आनी रुंद वाट. ताच्या उपरांत चॅप्टर 7 वर्स 17 बरो रूख, पाड रूख, गोरें फोड आनी खोटें फोड. थंयसर बरयलां पाड फोड. ताच्या उपरांत कोण म्हाका सुमया सुमया म्हणटा पूण देवाची खुशी करिना ओलो लोक. ताच्या मागीर चॅप्टर 7:24 कोण म्हजी उतरां आयकून ती पाळिना. ते एक घराक तो कंपेर करता. कशें एक फावंडेशन स्ट्रॉंग जाल्लें, त्या फावंडेशना वयर बांदलें घर, कटपर बांदलें घर आनी रेंवार बांदलें घर म्हणून. अशे 3-4 संगत्यो हांगासर आमी पळयता. ह्यो संगत्यो दाखोवन दितात त्या विंसवण्या विशयांत. आनी आमकां हे संगत्यो कळीत आसात. पूण आमी आमकां एप्लाय करता आसतना आमच्या जिवितांतल्यो विंसवण्यो कश्यो आसात म्हणून आमी समजून घेवचें गरजेचें जावन आसा. हांगासर चॅप्टर 7 पयली सांगत आमी पळोवचें जाल्यार 21 वर्सांतल्यान 13th वर्सांत असीर आनी रुंद दरवटो, असीर वाट आनी रुंद वाट. हांगासर 13-14 वर्सांत 2 संगतांक 4 संगतांक पळयता. एक असीर वाट, एक रुंद वाट, एक असीर दरवटो आनी एक रुंद दरवटो. ताच्या मागीर रुंद दरवट्याचे मस्त लोक, असीर दरवट्याचे थोडेच लोक म्हणून ती बरयलां. आनी असीर दरवट्याचे ते जिविताक वेतात, रुंद दरवट्याचे नासाक वेतात म्हणून थंयसर आमी पळयता. इज कंपेरिंग द चॉयस. तुमी खंयची विंसवण करतात की म्हणल्या प्रमाणे तो थंयसर तांच्या मुखार दवरता. वर्स 13 म्हणटा असीर दरवट्यान भितर सरा कित्याक नासाक व्हरता दरवटो रुंद. तो म्हारग इस्कळ तांतल्यान मस्त उजळ पयस पॉयंट करतात. पूण जिविताक व्हरता तो दरवटो ल्हान, ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांक म्हणून वर्स 14 सांगता. सो हांगासर आमी पळोवच्यो 4 संगत्यो आसात. कंपेर कर. तुमी खंयच्यान भितर सरा. जेजू पयल्यान सांगता असीर दरवाट्याच्यान भितर सरा म्हणून. आतां असीर दरवटो म्हणटा आसतना कोण आनी असीर वाट म्हळ्यार कितें आमी समजता. आमकां सडावत गत आसा. पूण आमचें जिवीत क्रिस्ताक फॉलो करून वता आसतना रुंद दरवाट्याची संगत्यो आमकां अटकळ करूंक साथ आसात. ह्या रुंद दरवाट्यान वेचे मस्त लोक, ह्या संवसारान नासाक वेचे लोकांचे इन्फ्लुएन्स आमकां जावंक साथ आसा म्हणून आमकां मागीर जगवण मेळटा आसता. पूण हांगासर इल्लें समजून पळोवचें जाल्यार असीर दरवटो आनी रुंद दरवटो कंपेर करचें जाल्यार आमच्या समजणेक पळयतत आमकां तिळसता जाल्यार आमी समजूंक शकता कशें रुंद दरवट्यान वता आसतना एक उदाहरण जेजून दिल्लें. तो गुरेस्त तरणाटो आनी ताचे थंय तो जेजू थंय आयले तेन्ना ताणें सांगलें हांव तुका खंय गेल्यार फॉलो करता म्हणलो. आनी जेजून सांगलें मात्या लुकाच्या एवांजेलियन 18 चॅप्टरांत आसा हांव सक्कडी फॉलो करून आयलो म्हणून. हांवें चड तुवें टीच केल्ल्यो सर उपादेश हांव पाळूनच आयला म्हणून तो सांगता. तेन्ना जेजू कडेन सांगता तूं तुजे रिक्षेन आसलें चड विकून म्हजो पाटलो कर म्हणून. त्या वेळार सांगता ना. तो बेजार जावन गेलो म्हणून आमी पळयता. हांगासर असीर दरवटो जेजून दाखोवन दिलो ताका. कितें जावन आसा असीर दरवटो जेजूक फॉलो करचें आनी सक्कट सांडून ताका फॉलो करचें म्हणून. पूण सक्कट सांडूंक तो तयार नासलो. तो देखून जेजूक सोडून गेलो म्हणून हांगा पळयता. आतां आमी एप्लाय करचें जाल्यार समजूंचें जाल्यार असीर दरवटो म्हणटा आसतना एकल्यान वचोंक अडकळाच्या त्या स्थित्यांत कश्टांनी वचचें म्हणून थंयसर बरयलां. इट इज ए डिफिकल्ट वे. आतां अशें म्हणटा आसतना जेजूक फॉलो करचें कश्ट घे. कंडिशन कश्ट जायना केन्ना जेजू आमच्या सांगात आसा. जेजून सांगलें जोहानच्या एवांजेलियन चॅप्टर 10 वर्स 9 हांवच तो दरवटो म्हणून. बोकऱ्यांक दरवटो हांवच म्हणून.
सो जेजू हांगा शिकयता तुमी म्हज्या मुखांतर ये जाय म्हणून सांगता आनी दुसरी खंयची दुसरी वाट ना म्हणून तो सांगता. सो हें सांगता आसतना आमी समजता जेजू मुखांतर जेजू सांगाता आमी वेता आसतना खंयच ती वाट बारीक वय जाल्यार ती सुलाभेची जाता केदाळ आमी जेजूक पळोवन वेता त्या दाळा. पूण कोणाक जेजूक पळोवंक नाका गी तांकां खंडी जावन ही कठीण जावन आसता, तांकां ही नाका म्हूण जाता आनी थंयसर तितल्यान न्ही ती वाट आनी तो दरवाटो जॉन चॅप्टर 14 बरोवन आसा आमचो वाट म्हणून. सो आमी समजता स्पश्ट जावन फॉलो करता आसतना. पूण रुंद वाटे विशीं कितें बरयलां मस्त जावन थंय वेतात सुलाभेन वेतात म्हणून असो अर्थ कितें नासाक वेचें आनी हांगासर सक्कड सर्गेची संवसाराची समतो सांगाता घेवन वेची सांगात थंयसर आमी पळयता. सो आज जेजूक फॉलो करून वेता आसतना आमी एकलो वेचें म्हणून हांगा पळयता एक एक फावटी एकलो म्हणटा आसतना बाच्या आमचे एक एकल्यान इंडिविज्युअली सांगाता बाच्या आमकां जायना. ते गेटी बरी गेटींतल्यान वेता आसतना दोग जाण सांगाता वचूंक जायना. आमी पळयलां रुंद गेट आसल्यार बसतना अशें बरी गेट म्हणटा एकल्या मात वचूंक वाट आसता थंयसर. हें शिकून जाता कितें म्हळ्यार जेजू वैयक्तीक तरान एरियांतल्यान भेटोवंक जाय. इट्स ए इंडिविज्युअल कवेनंट. आमी पयलींच पळयलां वैयक्तीक तराचें हें कवेनंट जावन आसा नवो सल्लो आनी इंटरनल कवेनंट जावन आसा आनी हर एकल्यान ताणें एक काडून जें डिसिशन जावन आसा जेजूक फॉलो करचें. ताचे उपरांत थंयसर आमी पळयता कितें म्हळ्यार त्या बरी गेटींतल्यान वचत जाल्यार बॅगेज काडून वचूंक जायना म्हणून समजता. कितें तो ग्रेस्त नाटो ताचे पयशे या ताचे आनी ग्रेस्त काडून वचचें म्हणून तो अपेक्षिता पूण तें काडून वचूंक जायना कित्याक तो वाट बारीक जावन आसा. तेंच जेजू थंय शिकयता. आनी थंयसर आनी एक संगत कितें आमी पळयता म्हळ्यार एक सुरो घेता जाल्यार जेजून दाखोवची ती वाट जावन आसा. जेजूक पळोवन वेता आसतना खंडीत जावन वचूंक सुलाभ जाता म्हणून आमी थंयसर पळयता. आनी जेजून सांगिल्लें कोण म्हाका फॉलो करता तो सक्कड सांडून हे जाय म्हणून. हें कठीण सांगत म्हणून ते फरिसी चिंतले. तांकां कदाळे तांचें एक बॅगेज आशिल्लें तांचें समर्थ अब्राहमाचें पूत म्हणून ते चिंतले. तशें जावन ते बचाव जातात म्हणून तांच्या मतींत आसलें. हें पुरो कांड उडोवचे खातीर ताणें जेजून सांगलें आपलो कुरीस घेवन म्हाका फॉलो करना जाल्यार तो म्हजो शिष्य जावंक फावो न्ही म्हणून जेजून सांगलें. आनी अशें आसता आसतना तांकां जेजूक फॉलो करूंक कस जातालें. आनी जेजूच वाट म्हणून आसता आसतना ते जेजू एकल्याची वाट म्हणून स्विकार करूंक एक फरिसी इस्रायल लोक रेडी नासले म्हणून आमी थंयसर आमी पळयता. आतां लुकांच्या वांजेलांत आनी एक वचन वाचचें जाल्यार 9th chapter verse 23 तें क्लियरली बरोवन आसा. लूक 9:23 आमी वाचता कितें म्हळ्यार सदांय तुमी तुमचो कुरीस घेवन म्हजो फॉलो करा म्हणून तें बरोवन आसा. लूक 9:23 आमी वाचता. उपरांत समेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो कोणीय जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो कुरीस दिसान दीस उखोवन घेवन आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वगडायता पूण जो कोण म्हजे पासून तो आपलो जीव वगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता म्हणून. हें टिचींग जेजून दिल्लें ह्या इस्रायल लोकांक. त्या दिसा ताका फॉलो करता आसतना ताच्या शिसांक ते जेजू फाटल्यान ताच्या आशिर्वादा खातीर वतले म्हणून ते पळयता. पूण जेजून तांकां कठीण संगत सांगता आसतना ते रेडी नासले म्हणून ती समजता. पूण जेजूक फॉलो करतना ह्या रितीन खंडीत जावन जेजूचे आशिर्वाद थंयसर आसा. कशें तो ग्रेस्त तरणाटो तो त्या असीर दरवाट्यांतल्यान जेजूक फॉलो करूंक रेडी नासलो. पूण मुख्य वाचनां चॅप्टर 9 पळोवन जाल्यार लूक 19 जकयाचें उदाहरण आमी पळयता. जकयास वॉज रेडी टू फॉलो जीजस. तो आशेन आसलो जेजूक फॉलो करूंक. आनी जकयासय एकलो ग्रेस्त मनीस कशें तो ग्रेस्त तरणाटो जेजूक फॉलो करूंक कुशीनासतना सोडून गेलो. पूण जकया विशीं आमी पळयता आसतना जकयास तो ग्रेस्त मनीस वयर जाल्यार तो जेजूक फॉलो करता. चॅप्टर 19 आमी पळोवंक जाल्यार लूक 19 थंयसर बरोवन आसा. जकया विशीं आमी सगळ्यांक गोत आसा. एरिकोन तो भितर सरून शारांतल्यान चलोवन वतलो. थंय एक जक्केव नांवाचो एकलो सुंककारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आशिल्लो. जेजू कोण म्हणून पळोवंक तो बारीस आशेतालो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवच्या खातीर तो जम्या मुखार दवरून वचून एका रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू ताणें विश्वासलो. आमी पळयता ताका आशा आसली जेजूक पळोवंक जेजूक भेटोवंक. तो पातकी वय जाल्यार हे पाताक वळखून पाताक सोडून त्या असीर वाटेंतल्यान वचोंक तो तयार आसलो. तशें जाल्यार आमी पळयता ताचे थंय तें सल्वसम आयलें. जेजून ताका सांगूं ना तुजें आसलें अस्तबुदीक पुरो विकून म्हजो फॉलो कर म्हणून जेजून ताका सांगची गरज नासली कित्याक तो रेडी आसलो.
तो रेडी आसलो जेजूक फॉलो करूंक आनी मुखार आमी पळयता ते पश्चातापाचे परिणाम कितें जालें म्हणून ताणें सांगलें हांव पुरा कितें हांवें रॉंगली अर्न केलां गे हांव तें सगळें दुबळ्यांक दिता हांव कोणाक हांवें नश्ट केलां गे लुकसाण केलां तांकां हांव 4 वंट्यांनी पाठ दिता म्हणून तो सांगता अशें हांवें पळयता हांव चक्केयो असीर वाटेन आनी अशीदार वाटेन वचून तयार जालो पूण ग्रेस्त मनीस तयार जालो ना ताका थंयसर लॉस जालें म्हणून आमी पळयता आनी वाट जेजू आनी दर वाटेक जेजू जावन आसा अशें आमी जेजूक फॉलो करून वता आसतना आमकां खंडीत जावन जैत दिवचो जावन आसा म्हणून आमी मुखार पळयता आनी थंयसर बरोवन आसा 2 तरांचे लोक मातेव 7 पळयता 2 तरांचो दरवाटे 2 तरांचो वाटो आनी 2 तरांचे लोक एक थोडेच पाचाव जातात ह्या थोडेच लोक म्हणून थंयसर बरोवन आसा आनी अशीर आनी रुंद वाटेन वेचे मस्त लोक म्हणून लॉट ऑफ पीपल वील गो इन द ब्रॉड वे अशें पळयत आसतना थोड्यांक एक डावट थोडेच बचाव जमचे की म्हणून एक सवाल जेजूक ताणें विचारलें लुकाच्या वंजलांत आसा तें चॅप्टर 13:23 थोडेच जाण बचाव जातात गाय म्हणून लूक 13:23 वाचचें जाल्यार लूक 13:23 तवळ कोणा ऐकल्यानं ताचे लागीं विचारलें सोम्या बचाव जातलीं ती थोडींच म्हणून वर्स 24 जेजू जाप दिता जेजून तांकां सांगूंक लागलो अशी दरवंटांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतालीं पूण तांच्यान जावचें ना हांगासर जेजूची जाप ती जावन आसा बचाव जावचे थोडेच गे म्हणून ताणें विचारतना जेजू सांगता असीर दरवाट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा इंग्लिशान बरोवन आसा स्ट्राईव टू एंटर थ्रू द नॅरो गेट फॉर मेनी आय से विल सीक टू एंटर अँड विल नॉट बी एबल टू अशें म्हणटा आसतना ग्रेस तरणाट्याक आनी जक्कायूचें कंपेरिजन आमी पळयता कशें ग्रेस तरणाटो रेडी नासलो पूण जक्कायू रेडी जालो आनी तशें जावन आसतना देवाचें कॉलिंग हर एकल्यांक आसा ग्रेस्त मनशांक बचाव जावंक अवकाश आसा जक्कायूचें एग्जाम्पल आमी घेता आनी खंडीत जावन बचावेची वाट जेजू मुखार फॉलो करता आमी क्रिस्ताक आमी फॉलो करनासता आसतना आमी खंडीत जावन जाणा आमी असीर वाटेंतल्यान आयल्या जेजूक तो पळोवन वता आसता आनी अशें आसता आसतना खंडीत जावन आमचो कुरीस घेवन ताका फॉलो करून कितले कश्ट आसल्यार आमकां देव सांडिना म्हणल्यार त्या एका संतोशान देवाचो संतोश जेजूचें समाधान आनी जेजूचें तें एक मोगांत आमी आसले वरवीं आमी खंडीत जावन मुखार वचूंक शकता जेजून देखून जेजून सांगिल्लें कश्ट येतलो वजन येतलो म्हजे चडशें हांव तुमकां विशेव दिता म्हणून तशें म्हणटा आसतना असीर वट जावन आसा जेजूच्या विशेवांत चलचें जावन आसा when we say we walk through the narrow way it is walking through the way of restful walk in Christ क्रिस्तान दिवचें तें एक रेस्टफुल वॉक जावन आसा हेब्रेच्या बुकान बरोवन आसा तुमी तें एका विशेवाक वचूंक तुमी वावट काडा म्हणून इट सेज एवरी चॅप्टर 4:1 लेबर टू एंटर दॅट रेस्ट इन अदर वर्ड जेजू सांगता फॉलो करून वता आसतना एक स्ट्रेसफुल न्ही म्हणून आमी समजता आनी खंडीत जावन एक रेस्टांत वेचें एक जिवीत जावन आसता देव आमकां त्या एक जिवितांत सक्सेसफुली मुखार वचूंक तो आमकां चलोवचो जावन आसा आनी थंयसर ह्यो 2 संख्यान पळयल्या आनी 2 शेवट ती आसात वेर इट एंड अप ओके वन इज एंडींग अप इन हेल वन इज एंडींग अप इन हेवन एका सांगता जाल्यार बाचावेची वाट आनी एक नासाक वेची वाट देखून आमी आज बाचावेच्या वाटेन आसलो लोक जावन वता आसतना आमी खंडीत जावन जेजूच्या संतोशांत जेजूच्या समाधानांत जेजूच्या मोगांत तिरलवलो लोक जावन आमी मुखार वचया देव आमकां खंडीत जावन ह्या एका असीर वाटेंत आनी असीर दरवाट्यांतल्यान मुखार वतना सक्सेसफुली वचूंक तो आमकां मोग करीत आसा हें एक एनकावंटर ताचें थंय आमचें जाल्लें आसतना पवित्र आत्मा आमकां चलोवचो जावन आसा जेजूच तो आमच्या थंय आसून आमकां चलोवचो जावन आसा मुखार आमी पळयता 16th वचनांत मॅथ्यू 7:16, 17, 18 2 तरांचे फळ 2 तरांची रोख आनी 2 तरांची फळां तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात कांटेरींत दाखो कुंटूंक मेळनात वा सरांटार अंजुराक काडूंक मेळनात तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातरन उज्यांत लासतात देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात फळां विशीं हांगा पळयता रुखा विशीं आमी पळयता बरें रूख बरें जिवीत या कोण बचाव जाल्ले मनीस बऱ्या रुखा भशेन त्या अशीर वाटेन वेचे मनीस त्या बऱ्या रुखा भशेन तें मिसवण करना
कशीर वाट जेजूक फॉलो करची वाट जेजूच्या विशवांत एंटर जावन त्या एका वाटेन वता आसतना थंयसर बरीं फळां येतात. पूण कोण रुंद वाटेन वता गे तो जावन आसा पाड लोक म्हणल्या बरेपणाय तांचें फळ पाड आसतलें आनी तें पाड फळ दितात ते रूख लासून घालतात म्हणून ती बरयलां. तेचे प्रमाणे कशें रुंद वाट नासा करता गे त्याच प्रमाणे हांगासर आमी समजत हांव सेकंड सांगत आनी जेजून सांगलें जुवांच्या वंजलांत 15व्या अध्यायांत आमी सकाळीं शिकले हांव कशें एक दाखवाल जेजू जावन आसा तातूंत फांटे जावन आमी आसा आनी थंयसर आसून फळ दिता म्हणून फळ दिनातलो हर एक पांटो खाण उडयतले म्हणजे थंय आसून फळ दिनातलो. जुवांच्या वंजलांत 15व्या अध्यायांत आमी पळोवंक जाल्यार 2-3 संख्या थंय आसात. फळ नातलें जिवीत क्रिस्त थंय आसनातल्यार फळ कधीच आसना पूण क्रिस्त थंय आसून फळ नातलें जिवीत क्रिस्त थंय आसून थोडें फळ तें सड आमचें जिवीत आनी ताचे उपरांत यथेश्ट फळ दिवचें जिवीत आनी देवाक महिमे हाडचें जिवीत म्हणून जुवांच्या वंजलांत 15व्या अध्यायांत पळयता. सो जेजू थंय आसून फळ दिना म्हणटा आसतना तें भायल्या रितीचें जिवीत या त्या एका रितीन सांगचें जाल्यार रुंद वाटेन गेल्ल्या तवलें एक जिवीत थंयसर जेजूक समजनासतना या खऱ्या रितीन फॉलो खरी नासतना असलें तें जिवीत. जुदास आमी हाका होली कंपेर करया. जुदास जेजू सांगत आसलो पूण खंडीत जावन ताचें थंय फळ नातलें तो नासा गेलो म्हणून पळयता. सो क्रिस्तांव जावन आमी जेजूक फॉलो करता आसतना खंडीत जावन जुदाक असा भाशेन आसूंक साद नुजो असल्यार खंडीत जावन तें फळ आसतना म्हणून पळयता. पूण क्रिस्त थंय आसले हर एकलें ताच्या थंय फांटे जावन त्या एका वालींत आसले खंडीत जावन फळ दितात आनी तो चड फळ मेळचे खातीर तो तें शुद्ध करता म्हणून थंयसर बरयलां आनी ताचे थंय आसून ताचें उतर आसल्यार तें टेस्ट फळ थंय मेळटा म्हणून बरयलां आनी ताचे उपरांत थंयसर बरयलां 15व्या अध्यायांत आनी की त्या एका फळा वरवीं देवाक महिमा जाता म्हणून बरयलां. आनी फळा विशीं मस्त सांगच्यो आमी शिकूयात. वयरसून जर पळयता खंयचीं फळां आसात रिपेंटन्स आमी पळयता पश्चाताप पावून बदलले जिविताचीं फळां आमच्या सेवेचीं फळां बाच्याजांच्या लोकांक आमी बाच्या वेगाचीं फळां जावन आसात. मागण्याचें जिवीत एक फळ म्हणयात. तशेंच आराधन आमच्या तोंडान खावन आमी आराधन करचें स्तुती करचें द फ्रूट ऑफ आवर लिप्स म्हणून देवाचें उतर सांगता. हर एका रितीन फळां देवाक आमी दिता देवाक ते महिमा जाता म्हणून पळयता. फ्रूट ऑफ रायचसनेस म्हणून बरयलां फिलिपिच्या बुकांत त्या एका नित्यवंतपणाची फळां आमच्या थंय बदलावण जाल्ले वरवीं आमी दितले हांव ती आमचें कॅरेक्टर जावन आसा म्हणून आमी समजता. जेजू थंय आसून तें एक गूण आमचे ते वृद्धी जावन वेतात ती जावन आसात फळां. सो माथ्याच्या वंजलांत 7व्या अध्यायांत जेजू सांगता बरें फळ बऱ्या रुखातावन आनी वायट फळ या पाड फळ पाड रुखातावन आनी तें नासाक कारण जाता म्हणून ती समजता. अशें आसता आसतना देवाक महिमा हाडचें जिवीत तें फळदायक जिवीत जावन आसा. आनी फळ म्हणटा आसतना 3 संख्या आमी उडास करूंक जाय. देर आर 3 व्हेरी इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट्स वेन वी प्रोड्यूस फ्रूट इन अवर क्रिश्चन लायफ. तें एक फळ जावन आसा खंडीत जावन रुखा वयर वंदून आसा म्हणून हांगासर आमी पळयलें. इट डिपेंड्स ऑन द ट्री. देखून आमचें जिवीत क्रिस्त थंय आसता आसतना आनी तें एक फांटे जावन जग पर्यंत आसता आसतना बरें फळ खंडीत जावन येता कित्याक जेजू ताणें आमचें तें जावन आसा पळयतात म्हजें फळ तें जावन आसा. आनी दीस फ्रूट इज द फ्रूट ऑफ द स्पिरीट. तें आत्म्याचें फळ खंडीत जावन तें बरें फळ जावन आसता आनी तें दाखोवन दिता बाच्याक जाल्ल्याचें जिवीत आमी खंडीत जावन तें पळोवंक शकता. आनी सेकंड थिंग कितें म्हळ्यार तें एक फळ भायर दिसता. वी कॅन नेवर से इट कॅनॉट बी सीन. इट इज विजिबल. कितें म्हणटा तें फळ आसलें तें पळोवंक दिसता म्हणून पळयता. एका जिवितांत एकल्याच्या जिवितांत तें फळ आसा जाल्यार खंडीत जावन इट इज सीन आवटसायड. भायर तें दिसून येता म्हणून सांगता आनी समज जाणा म्हज्या काळजांत हांव सोमा आसा म्हणून खंडीत जावन काळजांत सोमा आसलें तें जिवीत भायल्यान तें बरोवन दिसून येता. द फ्रूट इज ऑलवेज विजिबल. खंयच्या एका रुखार आमी फळ पळयत जाल्यार पळोवंक मेळटा. देर इज नथींग लायक इनविजिबल फ्रूट म्हणटा हांव आनी खंय दिसनातलें फळ खंडीत जावन थंयसर आसना. एवरी फ्रूट इज विजिबल. एवरी फ्रूट रिप्रेजेंट्स अ पर्टिक्युलर ट्री. एका बऱ्या फळाचें बरें फळ तें भायर पळोवंक दिसता. आनी तिसरें संगत जावन आसा तें एक फळ तो रूख कांय ना पूण दुसऱ्यांक तें दिवचें जावन आसा. द फ्रूट इज ऑलवेज फॉर द बेनिफीट ऑफ अदर्स. हेरांक तें फळ खावंक मेळटा. द ओनर ऑफ द गार्डन विल ईट द फ्रूट. खंडीत जावन देव ओनर जावन आसता आसतना ते दिसा अंजुराच्या रुखा कडेन जेजू आयलो फळ जायचें म्हणून पूण तें फळ नातलें. ऑफकोर्स वी अंडरस्टँड तें इज्रायलींत तें फळ नातलें म्हणून पळयलें. पूण आज क्रिस्त तें जियेत आसतना तें फळ जेजू अपेक्षिता आमचो ओनर जावन देव अपेक्षिता आमी समजता. आनी फळ जावन आसा हेरांक ब्लेस करचें जावन आसा. इट इज फॉर द बेनिफीट ऑफ अदर्स. हाचे वरवीं हेरांक आशिर्वाद जावंक जाता. हेरांक तांचो खंडीत जावन आमचें जिवीत आमी वाडटा आनी थंयसर आशिर्वाद आसता. देखून एक
विंचवण करून असीर वाटेन गेल्ल्यांचें एक जिवीत तें एक ब्लेस जावन आसता हरांक आनी तें जिवीत जावन आसा फळदायक जिवीत. आनी मुख्य संगतीन बरोवन आसा 21 वर्सां जावन 23 वर्स म्हणसर मातयाच्या वांजेलान 7व्या अध्यायान 21 जावन 23 पळोवचें जाल्यार ह्या संगत्यान तो सांगता म्हाका सुम्या सुम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिक्सो ना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हणजे बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिकतलो. सबार जाण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले सुम्या सुम्या तुज्या नांवी आमी प्रवाद केला न्हय वे, तुज्या नांवी आमी देव सदावळेल्यात न्हय, तुज्या नांवी आमी आसऱ्यां केल्यात न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो हांव तुमकां वळखना कोटेपणाक लबदल्ल्यान म्हजे तावन पयस सरा. हांगासर आनी एक दीस सांगत जावन आसा बरें जेजूक फॉलो करचें आनी करनातलें, बरें फळ दिवचें बरें फळ दिनातलें आनी असीर वाटेन वचचें आनी रुंद वाटेन वचचें सांगता भशेन हांगा पळयता आसतना कोण सुम्या सुम्या म्हणटात आनी कितलें आशिर्य केलें जावं पुरो आनी कितलें सेवा केलें जावं पुरो पूण हांव नेणा म्हणटा. कित्याक दोन तरांचे लोक हांगासर सुम्या सुम्या म्हणचे लोक आनी सर्गींच्या बापाचे खुशी करचे लोक. There are two types of people, those who say Lord, Lord and those who do the will of the Father. हांगासर कंडिशन असीर वाटेन वचो लोक बरें फळ दिवचो लोक सर्गींच्या बापाचे खुशी करचे लोक जावन आसा म्हणून पळयता. The two types, the one who does the will of the Father, the other one who only calls and does not do the will of the Father. Lord, Lord म्हणून आपुणचे मात हांगा समजता. देखून आमी हांगासर शिकचें सांगत कितें म्हळ्यार देवाची खुशी करची आनी देवाची खुशी करची कितें म्हणून आमी ऑलरेडी शिकल्या. 2-3 हप्त्या पयलीं आमच्या सिनियर पास्टरान बरी मॅसेज दिल्ली. वी हॅव हर्ड दॅट मॅसेज ऑन ऑगस्ट 1 कितें जावन आसा देवाची खुशी म्हणून. एटलीस्ट 3 थिंग्स आमी केन्ना विसर नजो. देवाची खुशी करचें कितें म्हणटा आसतना थंयसर एक जावन आसा देवान ठरयल्ली द प्रिडेस्टिनेड विल ऑफ गॉड इन क्रायस्ट. आमकां क्रिस्त थंय ताच्या महिमे खातीर ताणें वेंचलें जावन आसा आनी ती एक ठरायिल्ली खुशी देवाची खुशी जावन आसा. आमी त्या एक बाच्यापेक पावून देवाक महिम्याचे जिविताक वेचें सर्गींचें राज आमकां ताणें फोव केलां तें एक प्रिडेस्टिनेड विल जावन आमी तें फुलफील करता क्रिस्त थंय आसले वरवीं. आनी सेकंड विल जावन आसा तें मॉरल विल म्हणून आमी शिकल्या. This is the will of God that your sanctification, 1 Thessalonians 4:1 आमी वाचता तुजें पवित्र जिवीत तुजें प्रत्येक जाल्लें जिवीत ही देवाची खुशी जावन आसा. So we will do the will of the Father when we walk in holiness. आनी तिसरी सांगत जावन आसा आमी तें शिकल्या द डिझायर्ड विल ऑफ गॉड. देवाची आशा देवाची खुशी आमी देवान दिल्ले सर्व त्या एका संगतीनी फ्रुटफूल जावन जिवनचें जावन आसा. फॉर द स्पिरीट इज द विल ऑफ द फादर. ओके, डुईंग वॉट ही सेज इज द विल ऑफ द फादर. बॅप्टिझम जावन ती आराधनेची स्तुती जावन ती मागण्याच्या जिवितांत हर एक सांगच्यो कितें देवाच्या उतरांत ताणें सभा जावन आमकां दिलां न्ही. तो आस येता की द डिझायर्ड विल तें आमी फुलफील करचें जावन आसा. अशें जावन हांगासर आमी समजता बापाची खुशी करचो लोक जावन आमी आसता. असीर वाटेन वचो लोक बरें फळ दिवचो लोक आनी बापाची खुशी करचो लोक थंयसर जावन आसा. आनी मुखार आनी एक सांगत आमी पळयता वर्स 24 जावन 27 म्हणसर हांगासर दोग तरांचे बांदपी थंय बरोवन आसात. एक वायस मॅन आनी एक फुलीश मॅन म्हणून थंय बरोवन आसा. हेड्डा म्हणून हांगा बरयलां और मूर्ख मनीस एक बुद्धवंत मनीस. ते कशें म्हणटात दोन तरांची बुन्याद थंय आसात. दे बिल्ड ऑन 2 टायप्स ऑफ फावंडेशन. एक पत्रार बांदतात एक रेंवेर बांदचे बरें. आनी थंयसर तिसरी सांगत दोन तरांची घरां. पावस आयलो हांव रायलें एक घर उरलें एक घर पडलें म्हणून पळयता. सो 3 कॉन्ट्रास्ट 3 संगत्यो हांगासर आसात. बुद्धवंत मनीस बुद्धवंत न्हय आसलो हेड्डा मनीस. ओके, वायस मॅन एंड द फुलीश मॅन. फावंडेशन घराचें एक पत्रार आनी एक रेंवेर. आनी हाचो परिणाम वारें आवड येता आसतना एक घर उरता एक घर पडटा. वन हावज इज स्ट्रॉंग वन हावज इज फॉलन. आतां आमी हांगासर ते संगत्यो आमी ऑलरेडी शिकले आमकां कळीत आसा कितें जावन आसा तें फावंडेशन म्हणून. हें फावंडेशन जावन आसा जेजू क्रिस्तूस म्हणून देवाचें उतर सांगता. देवाचें उतरच म्हणून जेजू हांगा सांगता. थंयसर बरयलां 24 वचनांत ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कोटपर बांदलेल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी. पावस आयलो आवर चडलें वारें वादळ आयलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कसल्यान पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद कटपर बांदली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका हेड्डा वरी. पावस आयलो चडलें वारें वादळ घडलें आनी घराक मारलें आनी तें कसलो न्हू पडलें ना. अशें सगळें
नाश जालें सत्यनाश जालें म्हणून बरयलां. उतरां आयकून बांदचें आमचें जिवीत तें जावन आसा खऱ्या फावंडेशनार बांदिल्लें जिवीत आनी जेजूत तें कडप जावन आसा म्हणून आमी समजता. देवाच्या उतरांत तें बरोवन आसा. 1 Corinthians chapter 3 verse 11 पावल सांगता खंयची बुन्याद हांवें घाल्ली ती जेजूत ती बुन्याद जावन आसा ताचे वयर तुमी बांदतात या आनी एकलो बांदतात ती सेवे विशीं तो सांगता. आनी तशेंच लुकाच्या वांजेलांत जेजू सांगता आनी एक फावटी ह्या एका फावंडेशना विशयांत अबाउट दीस फावंडेशन. लूक chapter 6 verse 47 Luke chapter 6 verse 47 म्हजे सरची येता आनी म्हजी उतरां आयकून ते परी करता तो कोणा सारको तें हांव तुमकां सांगता. तो एक घर बांदतल्या मनशा बरी म्हणयत. ताणें गूंड कोंडलें कोटपाचेर बुन्याद घाली. न्हंयत आवूर बरोवन व्हळाचो लोट त्या घराचेर मारलो तरी तें कोसळून पडलें ना कित्याक तो घट्ट बांदलेलें घर. पूण जो कोण म्हजी उतरां आयकून त्या प्रमाणे चलना तो बुन्याद घालिनासतना मातयेंत घर बांदल्या मनशा बरी म्हणयत. व्हळाचो लोट येवन त्या घराचेर मारलो आनी तें कोसळून पडलें. त्या घराचो संपूर्ण नाश जालो म्हणून. सो हांगासर जेजू आनीक स्पश्ट तरान सांगता लुकाच्या वांजेलांत 6 अध्यायांत गूंड कोंडून कोटपा म्हणसर गुंडायांत वचोन तें उतर काळजाच्या बुन्यादेक काळजांत तें रोंबिल्लें उतर जावन आसा. त्या प्रमाणे बांदिल्लें घर तीर आसता. त्या प्रमाणे आसलें आमचें जिवीत घट आसता म्हणून वारें वादळ आमी समजता. आमच्या ह्या जिवितांत वारें वादळ आसा आनी आमच्या जिवितांत तें जजमेंट तें वारें वादळ जावन आसता. ऑफकोर्स क्रिस्तांव आशिल्ल्यांक पथकाचें जजमेंट देवान दिलां पूण आमी ते दिसले एक दिन वाचतलें देवाचें उतर वाचच्या वेळ्या उपरांत आमी कितें केलें म्हणून वाचलें एक दिन आसा. पूण ह्या जिवितांत आमकां वारें वादळ येता आसतना आमचें जिवीत स्ट्रॉंग जावन रावचें जाल्यार तें कटपाचेर जेजू जावन आसलें आनी ताच्या उतराचेर तें बांदिल्लें घर जावन आसा. आनी एक संगत आसा थंयसर तें कडप आनी तें उतर फावंडेशन जावन आसल्यार तितलें मात्र न्ही. एफेसकारांच्या बुकांत बरयलां तें फावंडेशन 2:20 आमी वाचता. द फावंडेशन दॅट इज बिल्ट ऑन द टीचिंग ऑफ द apostles and prophets. एफेसकारांच्या बुकांत chapter 2 verse 20 बरोवन आसा. ते फावंडेशन कितें म्हणून आनी एक सांगत थंय आमी वाचता. एफेशियन्स 2:20 धर्मदूतांचे आनी प्रवादांच्या बुनादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यात. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्यापतोर. एक बांदपाचो मुल्यापतोर फावंडेशन द कॉर्नरस्टोन जेजू. पूण धर्मदूत आनी प्रवाद तांचे बुनादी म्हणून ते बरयलां. इन अदर वर्ड्स द टिचिंग्स अपोस्टलांचे टिचिंग अगेन इट ब्रिंग बॅक्स टू वर्ड ऑफ गॉड आनी प्रवादांचे वॉट एवर दी प्रॉफेसी द वर्ड ऑफ गॉड बेसिकली ताचे वयर तुमचें जिवीत बाबार्थ बांदून हाडलो जावन आसता. ती एक बुन्याद स्ट्रॉंग बुन्याद म्हणून आमी समजता. काळजाच्या बुन्याद गेल्लें तें उतर आनी थंयसर बाबार्थ आयिल्लें आसतना त्या बाबार्थाचेर बांदिल्लें तें घर उतराचेर बांदिल्लें घर क्रिस्ताचेर बांदिल्लें घर तें घट रावता आमचें जिवीत म्हणून आमी समजता. आनी खंडीत जावन खंयचें वारें वादळ प्रॉब्लेम्स आयलेली आमी धडळना स्ट्रॉंग जाता. आनी एफेसकारांच्या बुकांत मुखार आमी वाचता chapter 3 ती आनी एक बुन्याद ती बरयल्या. थंयसर अपोस्तल पावल एफेसकारांच्या सभे खातीर मागता आसतना हें मागता तो chapter 3 14 15 16 बरोवन आसा. आनी verse 16 आमी वाचता. verse 18 आसा chapter verse 18th verse of chapter 3 Ephesians 3:18 असे बाबार्थ वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय लांबाय उबाराय गुंडाय केदीवरती म्हणून आटोपूंची सकत सर देवाच्या लोकसंगता तुमकां लाभच्या मोगांत तुमच्या जिणयाची पाळां रोंबो मोगाचेर तुमच्या जिणयाची बुन्याद पडोन घट आसूं. देवाच्या मोगाचेर तुमची बुन्याद पडोन घट आसूं म्हणून द फावंडेशन ऑफ द लव ऑफ गॉड. देवाच्या मोगाचेर ग्राउंडेड इन द लव ऑफ गॉड म्हणून इंग्लिशांत बरयलां. दॅट आवर फेथ दॅट आवर लायफ आमचें जिवीत देवाच्या मोगाच्या त्या एका बुनादीचेर आसून दी म्हणून सांगता. सो वी अंडरस्टँड तें घर कटपार बांदिल्लें तें उतरांचेर बांदिल्लें जेजू क्रिस्तस मुल्यापतोर जावन अपोस्तलांचेर आनी प्रवाद्यांच्या त्या एका बुनादेचेर बांदिल्लें आनी जेजूच्या मोग तो एक बुन्याद जावन ताचेर बांदिल्लें तें घर जावन आसा. तें घट उरता म्हणून समजता. ही एक विंसवण आमी कर्ण त्या आशीर्वादान गेल्ले वरवीं आनी त्या पळदेवचे रूख जावन आनी तें घर
तशें बांदलें आनी देवाची कुशी करचें जिवीत जावन तें जावन आसता आनी मुखार आमी पळयता खंयचें एक प्रेमेर बांदलें जिवीत तें आमी समजता खंडीत थंयसर बुन्यादीस्त ना म्हणल्या प्रमाणे देवाचें उतर पाळूं ना जेजूचेर बाबर्थ खंयचो ना ह्या खंयच्याच रितीन थंयसर ना बायलांक पळयतना घर एकूतलें दिसूंक पुरो आवटसायड अबाव द ग्रावंड तें घर एकूच दिसता ब्युटिफूल दिसूंक पुरो पूण केन्ना वारें वादळ येता कितें कोसळून पडटा म्हणून पळयता देखून मोगाचें हांगासर आमी शिकचे पाठ मस्त आसात आनी देव आमकां ह्या एका जिवितांत ताच्या विंसवण्यांत आमकां तीर करून दी आनी आमकां सदांच आमी केल्ल्या विंसवण्यांत तीर रावन तो कुमो करून दी आमी मागणें करता आसतना आमकां ताच्या हातान आमी समर्पण दिया कितें देवाचें उतर आमकां तो दिता तें घेवया आनी आत्मा आमकां चलोवन ह्या दिसांनी चडांत चड पवित्र आत्म्याच्या त्या एका सोलण आमी आसा एनकावंटर्स आमकां देव आमकां घरांनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत दिवंक जावन आसा सभा जावन ताचे थंय तें एक मुखामुखी अनुभव जाल्ले त्या एनकावंटर आमकां सोलून जावन आसा कडेन जावपाक ह्या उतरा मुखार तो आमकां आमचें जिवीत समजून घेवंक कुमो करतलो आत्मा आमी कटपार बांदल्या जिवीत घरा बसयेंत तें एका बुन्याद गट आसून आसलें जिवीत जावन आमी बांदून हाडचे प्रमाणे आनी खंडीत जावन वारें वादळ येता आसतना आमकां प्रॉब्लेम्स येता आसतना समस्या येता आसतना खंडीत जावन तें गट उरचे बसत आनी खंडीत जावन तीर रावन देवाची सेवा कर देवाची खुशी करचो लोक जावन बायल्यान न्ही भितर आमच्या काळजान जाणा आसून देवाची खुशी करची कितें म्हणून समजूंक आनी कितें चडांत चड उतरां हांव देव आमकां शिकोवन दिता देवाची खुशी करची कितें म्हणून आनी तशें तें एक जिवीत फळ दिवचें जिवीत जावन बरो रूप बरें फळ दिवचें प्रमाणे आनी तें फळ जावन आसा भायर दिसता आनी तें फळ जावन आसा हेरांक तें ब्लेस करता हेरांक ताचे वरवीं फायदो जाता खंडीत जावन ह्या फळा वरवीं मस्तणाक आशिर्वाद जाता देवाक महिमा जाता म्हणून पळयता त्या रिताचें फळ आमच्या तांणी आमचें जावन आसूं दी आनी तें रूख घट आसता आमी समजता आनी अशें आसता आसतना देव आमकां कुमो करून दी असीर वाट आनी रुंद वाट कितें आमी समजल्या खंडीत जावन आज आमचें जिवीत हें एका क्रिस्त मुखांत क्रिस्त तें आनी क्रिस्त संगी आसचें जिवीत जावन आसा ताच्या त्या समाधानांत ताच्या त्या मोगांत ताच्या त्या संतोशांत आनी ताणें तेंच्या त्या विश्वांत वेचें घर रुचें जिवीत जावन आसा खंडीत जावन त्या जिविता वरवीं देवाक महिमा करून जातली देवाक अर्गां करया मागणी करया पवित्र आमकां चलोवन दी आनी आमच्या जिवितांत आमकांच आमी समर्पीत केल्लें जिवीत जावन जिवन ताका महिमा दिसलें जिवीत जावन मुखार वचून कुमो करून दी हाचे वरवीं मस्त लोकांक फायदो जावचे प्रमाणे ब्लेस जावचे प्रमाणे आमच्या जिवितांत हेरांक आशिर्वाद जावचे प्रमाणे देव आमकां चलोवन दी मागणी करया बापा आमी तुका अर्गां दिता उगडसिता महिमा करता तुज्या पांयां तळा आमी आसा सुमया तुका अर्गां आज वर्त दीस तुवें आमकां दिलाय सुमया आज कठीण दीस आमी पळोवन आसता आसतना ह्या संवसारार कितें पळय घडटा तें आमी पळयत आसतना वय आमी समजता बापा तुका अर्गां तुजें थंय आसल्यार मात्र आमी तीर रावंक शकता स्ट्रॉंग जावन आसूंक शकता तें एक घर बुन्याद तुजें तें तुज्या उतराचेर कटपार बांदल्या घरा प्रमाणे आमचें जिवीत तूं बांदून हाडूंक आमकां कुमो करताय तुका अर्गां सुमया वय तुवें सांगलें तुज्या उतरांत विंसवणी करूंक आमकां आसा वय सुमया आमची विंसवणी अशीर वाटेन जेजून सांगिल्ल्या प्रमाणे त्या उतरा प्रमाणे आमी वचूंक वय सुमया आमची बॅगेज काडून घेवन आमच्या संवसाराचे संगती काडून वचूंक जायना तुमचो कुडीच सोवून म्हजो फाटलाव प्रमाणे जेजून सांगिल्ल्या प्रमाणे वय सुमया तुका आमी अर्गां दिता जक्केवन कशें सिलेक्ट केलें न्ही त्या प्रमाणे कशें ग्रेस्त नेट्यान नेगार केलें सोडून गेलो पूण ग्रेस्त मनीस जाल्लो जक्केस कशें जेजूक आसलो आनी ताणें ताचें थंय आसलें तें जेजूक वचून दिलें बापा तुका अर्गां त्या प्रमाणें जिवीत आमचें बदलावण जालें जावन आसता आसतना बापा आमकां आनी कितें समजणी दी सुमया कशें फळ दिवन जियेवचें म्हणून वय तुजें थंय आसलो हर एक पांढरो फळ दिता तुका अर्गां सुमया चड बळून तुमच्या पासून तूं आमकां शुद्ध करताय तुका अर्गां सुमया आनी हें तेस्ट फळ दिवन देवाक महिमा येता तुका अर्गां सुमया त्या प्रमाणे जिवीत आमचें जावन आसूं दी तशेंच ह्या जिवितांत केदाळाय तुका तुजी खुशी करची जावन आसा सुमया तुजी खुशी करची कितें म्हणून तुवें आमकां सांगून दिलाय तें आनीक वर्ता रितीन आमी समजूंक कुमो कर सुमया ती तुजी थारायल्ली खुशी जावन आसा वय सुमया तें एक पवित्र जावन जियोवचें तुजें एक तें एक पवित्र कॉलिंग जावन आसा तें तुजी खुशी जावन आसा सॅन्क्टिफिकेशन आमचें प्रतीक जालें जिवीत ती तुजी खुशी जावन आसा सुमया आनी तुजें आसलेली हर एक खुशी सुमया आमच्या जिवितांत मागणी कर आराधनांत तुजें सगळेचे हर एका संगतीन बाबा पार्टिसिपेट करचे पासून आनी तुजी सुवार्थ म्हणच्यान बाबा आनी हर एका तुवें आपयल्ल्या तुवें दिल्ल्या त्या एका सेवेंत भाग घेवचे वरवीं तुजी खुशी कर मुखार वचून बाबा तूं आमकां चलय आमकां हर एकल्यांक बाबा तें बरें फळ दिवन लोकांक ब्लेस जावचे प्रमाणे तें फळ भायर दिसचें तशें फळ जावन बाबा तूं आमकां चलय आनी त्याच प्रमाणे बाबा आमचें घर हें बुन्याद डीप कोणून तुज्या उतरांच्या बुन्यांत केल्लें जावन आसा
ते कोटपार बांदलें जेजूस कोडपसान मुल्या पत्र जावन ताचेर बांदलें अपोस्तलांच्या आनी प्रवादांचेर तें फावंडेशनर आनी जेजूच्या मोगाच्या फावंडेशनर बांदलें घर जावन तीर राशी बसत आमी मागतान सुमया ह्या दिसांनी आमचें जिवीत सभा जावन हर एकल्यांचें तूं बांदून हाड सुमया कुटुंब जावन आमचें जिवीत त्या प्रमाणे बांदून हाडचें पसून आमच्या तरणाट्यांचें जिवीत आमच्या भुरग्यांचें जिवीत हर एकल्यांचें जिवीत बापा तुजेर डिपेंड जाल्लें जावन जेजूच्या त्या बुन्यादीचेर बांदलें जावन मुखार वचून तुका कर सुमया हर एकल्यांक तूं तुज्या सेवेंत यूज कर सुमया आनी आमच्या दिसांनी कितें आमी आशेता तें एक एनकावंटर तें एक रिवायवल आमच्या सभेंत आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आनी ह्या शहरांत पळोवंक तूं फाव कर सुमया आनी थंयसूं तें काम कर जावन आसाय तुका आमी अर्गां दिता तुका वगडसा ह्या वेळा पासून तुका अर्गां सुमया तुज्या उतरा पासून तुका अर्गां सर मान महिमा तुका दिता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन. निमाण्या आशिर्वादा खातीर आमी उबे रावया. सर्वस्पर आमचो देव आमचे समेस्तांचेर ताचे आशिर्वाद घालूं आनी आमकां सांबाळूं. सर्वस्पर देव आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर हर एकल्याचेर फांकासो करूं आनी ताची दया आमचेर ती तो ओतूं. सर्वस्पर देव आपले परजळीक मुखामळो आमचे कुशीन तो गुंडावन दी आनी आमकां हर एकल्याक ताचें समाधान तो धाराळ मापान दिवं दी. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रत्वाचो एकवट आमच्या समेस्तां सोबे हर एक दिसा तो रावूं दी. आमेन.